हांव ह्या उठाचे संस्थेक सामको बरो काम करपी आनी लोकांक येवपाक हांव तांकां खूब तांकां हें दिलें सोयऱ्यां दायऱ्यां सगळ्या केरी करमळे म्हागे मावळ्या आनी हे आमचे पळय तुका हें सांगता हांव फोंड्या मार्केटान बसपी आनी हांव वेर्णी गोठणवाडा वेर्णी आनी म्हाका भावानो हे लोक आतां इतले लोक हे म्हाळशेच्या थळार येयले म्हाका खूश उमेद सामकी हांव खुशाल सामको आनी आतां कोणाकूय कितें अडचण ना कितें आसा म्हाज्यो गाडयो आसा तुका आतां कशें दिसता तुमकां आरक्षण मेळ्ळें ताचेर म्हाका खूब उमेद येयली आतां गोविंद बाबा बुलयलो आनी हे सगळे पळय तुमची आमदार मागणी पूर्ण जाली हय उमेद म्हाका सामकी मागणी पूर्ण जाली तुमची मागणी पयलींच्यान आशिल्ली न्हू शी हांव कितें आसा हांव हेजो सामको हांव पणजे जावं कितें आतां वचलें हांव गाडी म्हागेली फुकट धाडपी हय तेन्ना. म्हणल्यार तें आतां कितें भानगड तें हांव नकळो म्हणजे आतां हांव तुका सांगता कोणाकूय तुवें एका कसो तूं संघर्श केलो सांगता तुवें कशे त्रास घेतले मेळोवपा खातीर सांगता हे त्रास घेवपा हांव खूश रे भाऊ तुका सांगो आतां पळय हे पळय लोकांनी किया जो प्रयत्न केलो व्हडल्या सरांनी हय. आनी भाशणां पळय केलीं हितून म्हाका सामको खूश हांव सामको हय. आनी हांव मार्केटाक मरे सदांच या माड्रोच्या मार्केटाक बाणस्तारी पणजे म्हापसा हांव शुक्रार म्हापसा वयतां आनी म्हाका पळय केन्नाय तुका सांगता कितें म्हाका अडचण ना बोडगेश्वरा कृपेन ह्या म्हाळशे कृपेन आमचो बेताळेश्वर शांतादुर्गा साईबाबा नरशिंव आनी सगळे देवस्थानां हांव तुमचे आतां कितें मागणी आसा सरकारा कडेन सरकारा कडेन आतां गोविंदान उलयलें म्हाका तितलें तें कितें आंबे हाच्या फुडें तुमकां दिसता कितें तुमच्या भुरग्यांनी करपाक जाय अशें आतां तुमकां आरक्षण मेळ्ळां कितें करपाक जाय अशें दिसता आतां पळय भुरग्यांनी सगळें पळय आतां ल्हान हे पळय आसा तेंचें शिक्षण जावं कितें आसा ह्या सरकारान तेजेर हें घेवचें आनी फुडें लोकांक बरें मार्गदर्शन अशें हें करचें आनी उठाचो ताजें यश मेळचें हितून हांव